म्हणजे आम्ही पुराय पळयता तशें पळोवंक वचत जाल्यार सत्तरी आनी सांखळी ह्या भागात वाळवंटी नदी जी आसा ही तशी जीवनदायिनी आसा. आमी जशी म्हादई म्हणटा तशीच वाळवंटी बी. आणि वाळवंटी ही खूप मोठ्या प्रमाणात पुराय सत्तरी आनी सांखळी भागात व्हांवता. आज जर पळयत जाल्यार दोन तरेन एक आमी जेका म्हणटा ही वाळवंटी ही अस्वच्छ जावपाक लागलेली आसा एकंदर लोकां खातीर. कारण लोक सगळ्या पद्दतीचो कोयर कचरो हो सगळो वाळवंटीन व्हरून उडयत आसा आनी ताका लागून डे बाय डे म्हणजे वाळवंटीचें अस्तित्व जें आसा पळय न्ही हें धोक्यांत येयलां. इवन दो कोयर कचरोच न्ही तर बरेचशे लोक आपलो डंप सगळो जो आहा पळय न्ही तो काडटा म्हणजे घर कन्स्ट्रक्शन केलें काय तर डॅब्रेज आसत ती आनी न्हंयन उडयता. हांव सगळ्या लोकांक आव्हान करता कारण वाळवंटी न्हंयचें अस्तित्वा खातीर जायतो परी आतां धडो कोसळपाक लागलेले आसा. वेगवेगळे लोक तेज्या देगेक घरां बांदपाक लागलेले आसला आपली सिवरेज सोडपाक लागलेले आसा. कचऱ्या बरोबर सिवरेज सोडप हे सगळे प्रकार जे आसा पळय न्ही हांवें फाटल्या दिसांनी पंचायतीकूय इन्स्ट्रक्शन दिली कोण जे सिवरेज सोडटा तांचे डायरेक्टली डिस्कनेक्शन करपा खातीर. हांव परत एकदां आमच्या WRD डिपार्टमेंटाक आनी पंचायत डिपार्टमेंट दोगांयकूय अशा पद्दतीचे जे सिवरेजीस आनी बाकीचे सोडटा हांकां सगळें बंद करपाक लायता. बट सरकाराच्या बरोबर लोकांनी काळजी घेवप ही तितकीच म्हत्वाची आसा. सगळी जबाबदारी सरकाराची न्ही. मोठ्या प्रमाणात जेन्ना उदक वाळवंटींतल्यान व्हांवता तें आमी सगळ्या लोकांनी पळयलां. बट तीच वाळवंटी जी आसा पळय न्ही हें तिजें संरक्षण करून दवरप हें तितकेंच गरजेचें आसा. कारण पुराय आमी तशें पळोवंक वचत जाल्यार वाळवंटीचेर सकयल आशिल्लो बंधारो होय उदक खूब मोठ्या प्रमाणांत हाडून तें उदक इरिगेशन आनी बाकीच्या सगळ्या पर्पजा खातीर वापरता. त्या खातीर लोकांनी वाळवंटी हें संरक्षण करप वाळवंटीचें संवर्धन करप ह्या सरकाराच्या बरोबर लोकांनी तें करचें इतकें लोकांक मागता. सिंगल यूज प्लास्टिकाचेर सकाळी बॅन दवरलो आनी बरी गजाल कस्टमरांकूच हे घालपाची फायन दिवपाची. चलो प्रसाद